hallelujah. Jesus, thank you, Lord, praise the Lord, glorify mighty God, worship you, Jesus. Thank you, Father, thank you, Lord, praise the Lord, Jesus, mighty God, I adore you, Lord, I love you, Lord, आराधन तो का पापा आराधन तो का जिस आराधन का पवित्र आत्मा महिमा तो का पापा महिमा तो का जिस महिमा तो का पवित्र आत्मा उपलब्ध का पापा उपलब्ध का जिस उपलब्ध का पवित्र आत्मा जय तो का पापा जय तो का पवित्र आत्मा उत्साह तो का पापा हालेलुया थैंक यू जीसस थैंक यू लॉर्ड I worship you Lord Jesus wherever kare Jesus thank you Lord shadaram bar kar bala rakal brother sandar the mighty God anoint us with your fire Lord Jesus worship you Lord Jesus wherever kare sandar bar kar bala rakal brother sandar the mighty God anoint us with your fire Lord Jesus wherever kare Jesus thank you Lord wherever kare Jesus wherever kare Jesus mighty anointing Lord wherever kare sandar kar bala rakal wherever sandar bar kar bala rakal wherever the mighty anointing Lord Jesus with your fire Lord Jesus wherever kare समय पवित्र आम्हाला खरं गदावंगान घेता जिकोन आमचे यूट्यूब चेर या झूम चेर जॉइन झाले हर एक क्लेंचेर तुझ्या आम्हाला खरं गदावंगान घेता माथ्या ताळेचा पायाच्या ताळमेस तुम्ही तुमच्या घराचेर तुझ्या आम्हाला खरं गदावंगान घेता तुम्ही जेजू तुम्ही जेजू या वेळार जेजू या 5:30 तावन 7 वरां जावचे मागणे तुझ्या पवित्र आम्हाला रखता हांव सील करता समय जेजू कंचंत डिस्टर्बन्स कोणाकच येना जावन दी जे कोण अटेंड जातली आणि हांगा संचंत समय जेजू पावर कट जावचे या कंचे इंटरनेट कट जावचे असले संगती घडना जावन दी तुझ्या पवित्र आम्हाला रक्ताच्या सक्तीन समय जेजू आणि हर एक लागे एक झूमर जावचे आणि यूट्यूबर पळयतले हर एक लागे प्रेयर जेजू अभिषेक करून दी अनॉइंटिंग करून दी आणि सगळे वाईटाचे सोबते तांचे ते असले ते पयस सोसून दी आणि सगळी पिडा शिडा निराश सलबनी तांचे ताण पयस सोसून दी आणि मागणे तुझ्या आम्हाला रक्ताच्या सक्तीन आम्ही सील करता असताना तुझ्या पवित्र आत्म्याक आम्ही समर्पण करता पवित्र आत्म्याची मजत आम्ही मागता पवित्र आत्म्याचा आधार आम्ही मागता आमकां सगळे हे मागणे कॅन्डिडेट करूंक जाय कृपा आधार त्या पवित्र आत्म्या मारिफात आमकां मेळोवन दी आणि सगळे वाईटाचे सत्य सगळे कितें आसा ते सगळे तुटून पडोवन दी आणि सगळे आमचे कुटुंब आमच्या घराणे जी कोण समय जे यूट्यूबार जॉइन जाल्या झूमार जॉइन तांचे हर एक घराणे तूं आशीर्वादीत कर वाईटाचे सत्य कंचत तांच्या घराक धाड गेली ना जावन दी तुझ्या अमूल्य रक्ताचे संरक्षण हर एक लाग मेळोवन दी म्हणून मागता जेजू थैंक यू फादर थैंक यू जीसस थैंक यू लॉर्ड शदर बर कर बलबा रखल वरदा शंदर दग माय माइटी गॉड हालेलुया वर्शिप यू लॉर्ड जीसस थैंक यू फादर थैंक यू जीसस वरदा कर शंदर दग शंदर बर कर रखल वरदा दग शंदर बर कर बलबा रखल वरदा दग शंदर दग माइटी अनॉइंटिंग लॉर्ड जीसस विद योर फायर लॉर्ड जीसस दग शंदर बर कर बलबा रख जीसस थैंक यू आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका मोजा बापा आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका मोजा बापा महिमा तुका ससना ससना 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 जेजू जावन आसा संसाराचो उजवाड तो उजवाड आमचे थंय फांकोवन दी आमच्या कुटुंबान आमच्या घराण्यांत फांकोवन दी तो उजवाड जावं दी आमचे रक्षण आनी संपूर्ण भयंबिरान धांवडोवचे तसली सखत आनी आमकां ह्या विशेष तरेन कश्टाच्या वेळार जेजू आमकां राखून दी सांबाळून दी आमचे कुटुंबा आमचे घराणे सगळे जेजूच्या हातांत आमी समर्पण कर दिवन ह्या वेळार आराधना आमी करया ताची स्तुती आमी करया ताका मेहरगां दिवया ताच्या महिमेक आमी वाखाणया आराधन तुका सौम्या जेजू आराधन तुका मोजा जेजू आराधन तुका
सौम्या जेजू आराधन तुका मोजा जेजू महिमा तुका ससना ससना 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 पवित्रात्मा आमकां देवान दिल्लो मजतदार आमच्या जिवितांत हर एका घडये तो आमकां आदार दिता सांबाळटा ताच्या अभिषेका वरवीं आमकां दुसऱ्यांच्या सगळ्या खोट्या शक्तीचे भस्म तो करता आणि त्या पवित्रात्म्याची मजत आम्ही मागया ह्या वेळार त्या पवित्रात्म्याक आमच्या घराणे आमचे कुटुंब समर्पण करया आणि आराधन तक आम्ही करया त्याची महिमा आम्ही वाकनया पवित्रात्म्याची सखत आमचे थंय देवोन येवं दी त्या अभिषेक आयच्या दिसा आमकां संपूर्ण तरान मेळोवन दी आमचे आसले अभिषेक आणखी डबल मेजरान ते संपूर्ण तरान जावं दी मगळा जेजू म्हणून मागया पवित्रात्म्याक आमचे थंय धाड म्हणून पवित्रात्म्याची मजत आमकां मेळच्या खातीर विशेष तरान कृपेन आमकां भर म्हणून ह्या वेळार विशेष तरान आमी पवित्रात्म्या कडेन मागया आनी पवित्रात्म्याक आराधन आमी करया आराधन तुका पवित्रात्म्या आराधन तुका पराक्लिता आराधन तुका पवित्रात्म्या आराधन तुका पराक्लिता महिमा तुका ससना ससना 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 worship you Lord आराधन तुका सौम्या जेजू आराधन तुका मोजा जेजू आराधन तुका सौम्या जेजू आराधन तुका मोजा जेजू महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Hallelujah, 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 Worship the Lord, worship you, Jesus. Mighty God, and all that with worship you, Thank you, Jesus. Praise you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you. Praise the Lord. Praise the Lord. तुमकां सगळ्यांक बरो येवकार मागता, बरी सांज तुमकां मागता. ह्या वेळार आमकां देवाचें उतर सांगता किर्तनाचो ग्रंथ 22 अध्याय वाक्य 9 आणि 10. Psalms chapter 22 verse 9 and 10. तुवेंच म्हाका गर्भांतलो भायर काडलोय, म्हज्या आवयच्या हृदयार म्हाका सुरक्षीत दवरलोय. जल्मांतावन तुजे अधीन म्हाका केल्लो, म्हज्या आवयच्या गर्भांतावन तूं म्हजो देव जावन आसाय. दावीद रायाची ही उतरां बापाक आराधन करता आसतना ताणें उपयोग केल्ली. आज ही उतरां खंडीत जावन आमकांय म्हाका आनी तुकाय देवान आवयच्या गर्भांतलो भायर काडिल्लो, सुरक्षीत आमकां आवयच्या उस्क्यार ताणें दवरलो आनी आमकां जल्मांतावन देवाच्या अधीन आमकां केल्लें. ल्हान भुरगीं आसतना आमकां 40 दिसाच्या भुरग्याक इगर्जे व्हरून त्या आल्तारीच्या मुखार आमकां समर्पण करून दिलें. देवाच्या अधीन आमकां केल्लें. आमी आमचें समर्पण आमी पळोवना जावंक पुरो, पूण हेरांचें पळयतना आमकां कळटा आमकां तशें समर्पण केल्लें. देवाच्या अधीन म्हाका आनी तुका केल्लो. आवयच्या गर्भांतावन तो म्हजो आनी तुजो देव जावन आसा. तर ह्या उतरां खातीर आज आमी खंडीत जावन देवाक अर्घां दिवंक जाय. कित्याक आमी देवाच्या अधीन आसां, देवाच्या हातांत आसां, देखून आमी सुरक्षीत आसां. आमचे थंय ताणें घाल्लेली ती वय ताणें काडूं ना, ताचें रक्षण आमचे थावन ताणें काडूं ना, देखून आमी सुरक्षीत आसां. हर एका वाटेन कश्ट आसा जाल्यार, हर एका बागल्यान तावन कश्ट भितर रिगोवंक प्रयत्न करता जाल्यार सगळ्यान ताणें आमकां घड घालून दवरल्या, ताका थड घालून दवरल्या. भितर येनातले बरी, खंयचेंत वायट आमच्या कुटुंबांत रिगनातले बरी, आमच्या घरांत रिगनातले बरी ताणें सुरक्षीत आमकां राखलां. देखून हें आमच्या मतीन दवरून देवाची स्तुती आमी करीचे, देवाक आमी अर्घां दिवचे. कित्याक आवयच्या गर्भांत तावन ताणें आमकां राखलां आनी सांबाळलां आनी त्या दीस तावन तो आमचो देव जावन आसा, तो आमचो धनी जावन आसा, तो आमचो रक्षक जावन आसा, तो आमचो सडवंदार जावन आसा, तो आमकां बोध दिनार जावन आसा. आमचे कश्ट घेतिल्लो देव तो जावन आसा. आमचे ते आसलेले सगळे वायटाचे शक्ती ताणें हुमटून काडल्यो ताणें जावन आसा. देखून आमचो पात्र कितें आसा आमच्या जिवितांत? जर देव म्हज्या आनी तुज्या सांगात नातुरलो जाल्यार आमी कितें करूंक शकता? आज आमी खंय आसता गे, ह्या खंयच्या वायटांत आमी पडून आसता गे. खरी देवाची वळख देवान आमकां दिल्या आनी खंडीत जावन आज संगता मेळोवंक ताची स्तुती करूंक आमकां अवकाश दिला. तर आमी व्हडा ताळ्यान देवाची स्तुती करया, देवाक अर्घां दिया. कित्याक आमचो बरवो स्वतंत्र जावन आसा, आमचो भावार्थी ताचेरच आसा आनी ताचेर सकत आमचे थंय वाळटा. देखून आमी जेजू थंय एक जावचो वेळवो, जेजू थंय एकवटीत जावचो वेळवो आनी जेजूच्या भाग्यवंतपणांत, जेजूच्या नितीवंतपणांत, जेजूच्या त्या शक्तींत आमी भितर सरचो वेळ जावन आसा. देखून व्हरत्या मोगान व्हरत्या शक्तीन देवाची स्तुती आमी करया, देवाक आमी अर्घां दिवया. आमच्या घरांनी आमी आसा खंडीत जावन देव आमच्या सांगात आसा, आमच्या भितरच आसा. त्या तिनीचा देवाक आमी स्तुती करया, देवाक अर्घां दिया, ताची आमी महिमा गावया. ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ
ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಓ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನೂರಕ್ಕೆ ನೂರರಷ್ಟು ನಿಮ್ಮನ್ನೇನು ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಅತಿಶಯ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ ನೂರಕ್ಕೆ ನೂರರಷ್ಟು ನಿಮ್ಮನ್ನೇನ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಅತಿಶಯ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ ಮನುಷ್ಯರ ಮುಂದೆ ತಲೆಬಾಗಿ ಹೋಗದಂತೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಸಂತೋಷಗೊಳಿಸಿಯಪ್ಪ ಮನುಷ್ಯರ ಮುಂದೆ ತಲೆಬಾಗಿ ಹೋಗದಂತೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಸಂತೋಷಪಡಿಸಿಯಪ್ಪ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮ್ಮನ್ನಲ್ಲದೆ ಯಾರು ನನ್ನ ಹೆತ್ತುವ ಅದ್ಭುತ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಅತಿಶಯ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ ನಿಮ್ಮನ್ನಲ್ಲದೆ ಯಾರು ನನ್ನ ಹೆತ್ತುವ ಅದ್ಭುತ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಅತಿಶಯ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ ಐಶ್ವರ್ಯತನವು ನಿನ್ನಿಂದ ದೊರೆಯುವುದು ಆಳ್ವಿಕೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಮಾರ್ಗದಿ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ ಐಶ್ವರ್ಯತನವು ನಿನ್ನಿಂದ ದೊರೆಯುವುದು ಆಳ್ವಿಕೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಮಾರ್ಗದಿ ನಡೆಸಿಯಪ್ಪ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ಓ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಂಬಿರುವೆ ಅದ್ಭುತವ ನನಗೆ ಮಾಡಿಯಪ್ಪ ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಬಲವೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 We worship and praise your name, Lord. Lift your name on high, Lord Praise the Jesus. Lord, glorify and magnify God. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise your name. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Worship you, Lord. Glory to you, Father. Mighty anointing, Lord. Fire on them, Lord. Each and every person who are
आमकां सुडका दिवच्या खातीर, आमकां बरें करच्या खातीर, आमकां अभिषेक करच्या खातीर ह्या वेळार देवान आमकां वेळ घडी ती आमकां दिल्या. देखून आमी देवाच्या सांगाता आसा. देखून वायटातावन आमचो आत्मो देव वाटयता. वायटातावन आनी सगळ्या वायरसातावन आमची कूड तो आमकां त्या खोटेपणांतावन वाटयता. देखून आमची कूड आनी आमचो आत्मो, आमचें काळीज सगळें जेजूक एक घडीभर समर्पण करून दिया. तुमचें कुटुंब देवाक समर्पण करून दिया. तुमचे भुरगीं बाळां कोणी आसात सगळ्यांक जेजूच्या पांया तळा समर्पण करून दिया. देवाची काकुळटांनी कृपा ह्या वेळार तुमच्या कुटुंबांत मागा. ह्या वेळार सगळें समर्पण करून दिवया. आमचे म्हणलें ह्या संवसारांत कितेंच ना. 4 दिसांच्या संवसारांत आमी एक सैर्य आयिल्ले येवन गेल्ले बरी. आमचें जिवीत तितलेंच, पूण जितले दीस ह्या संवसारांत आसा ते देवाच्या सांगाता जियोंक आमकां देव आपण दिता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. देखून त्या सर्वेस्पराच्या देवाच्या घरांत रावंक संवसारांत आसतनाय, संवसारांत आमी सोडून वेतानाय आमी देवाच्या घरांत रावंक आशेवची भुरगीं आमी जायचे. देखून आमचें सगळें समर्पण करया. जे कितें तुमच्या जिवितांत, तुमच्या कुडींत कितेंय पिडाशिडा आसा जाल्यार, कितेंय निराशपण आसा जाल्यार, कितेंय सलवणी तुमकां भोगता जाल्यार सगळें समर्पण करून दिया. जायत्या जाणां आज आमकां फोन करतलीं, तांचे भुरग्यांक काम नासतना आसात, गल्फांत बरा काम गेला, मस्त कश्टांत आसात. पूण देव सांगाता आसा जाल्यार खंडीत हे सगळें सारकें करता. देखून तुमी खंयचेय घाबरनाकात, टेन्शन करनाकात. देवाक ताचें काम करूंक दिया. देव खंडीत तुमच्या जिवितांत बरेंपण शिवाय कितें तो वायट घडणांतले बरी राखतलो आनी बरें करतलो. कितें तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत बरें करूंक जाय तें देव जाणा, आनी केदाळा करूंक जाय म्हणून देव जाणा. कितेंय करता जाल्यार तें आमच्या बऱ्या खातीर करता म्हळ्यार चिंतून समर्पण करून दिया. तुमच्या जिवितांत कितें ते कश्ट येता जाल्यार, अनवर येता जाल्यार, पिडाशिडा आयला जाल्यार, निराशपण आसा जाल्यार, सलवणी आसा जाल्यार, रिणाचे भार तुमकां दोसतात जाल्यार, या तुमच्या दिसपरत्या ग्रासाक कश्ट आसा जाल्यार सगळें जेजूक एक घडीभर समर्पण कर दिया. कित्याक देवाचें उतर सांगता, 2 पयशांक इच्छे त्यो गिरबजे सयत देवाच्या नदरेन ते पडून वसनांत गई. तांकां जाय जाल्यार खाण जेवण देव दिता जाल्यार आमी त्या गिरबजाक कितल्याक मोलादीक जावन आसा. 4 रसना पैकी देवान आमकां उंच उबारला. 4 रसना पैकी पयलें रसन आमकां ताणें करून दवरला. तर आमी कित्याक भियोवचें? देखून भावार्थान बरोवशान सगळें एक घडीभर आमच्या जिवितांत आमी केल्लीं पातकां उडा आसात येता जाल्यार एक घडीभर बक्षांनी मागया जेजू कडेन. बक्षी आमची पातकां बक्षी म्हणून एक घडीभर समर्पण कर दी. आमची पातकांय, आमचे उलोवणे, आमची चिंताप, आमची काळजाची भग्न समर्पण कर दिया. जी कितें आमच्या जिवितांत कोडू घडितां आमकां मेळ्ळ्यांत, कुटुंबांत जावंक पुरो, भाव भयणींत जावंक पुरो, आमच्या मोगाच्या मनशांत जावंक पुरो, ते सगळें एक घडीभर जेजूक समर्पण कर दिवया. ते सगळे इन्नर वुंड्स भितरले घाय जेजू ह्या वेळार गूण करता, पेकवणी करता, आमकां सुडखो दिता. देखून बरोवशान पातयेया, भावार्थान पातयेया आनी सगळें आमी जेजूक समर्पण कर दिवया. आनी आमचें जिवीत जावन आसा एका थोड्या घडयांचें. देवाचें उतर सांगता, मनशाचें जिवीत जावन आसा उदका वयल्या बुडबुड्या बरी. एका घडये येता आनी सगळ्यांक संतोश दिता, एका घडयेन मायाक जाता. तसलें जिवीत आमचें. आमकां ह्या कितलीं वर्सां ह्या संवसारान देवान फावो केलां तें आमी नेनाव आज आसा. तर हो एक अवकाश देवान आमकां दिला. तर भावार्थान आनी विश्वासान आनी बरोवशान सगळें समर्पण कर दिवन आनी देवाची खापुलताय कृपा ह्या वेळार मागया. ओ तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना. महिमा से तेरी तू इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पर कर. ओ तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना. महिमा से तेरी तू इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पर कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Let your fire flow, Lord. हालेलुया, हालेलुया,
Hallelujah. Hallelujah. Rakamba baba. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Hallelujah. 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 डाल बनकर मेरी मुझे बचाता है, जब मैं पुकारूं तू दौड़ आता है, जब मैं गिरूं मुझे उठाता है, जब मैं तू चाहे तू यहाँ पर कर। Hallelujah, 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 Hallelujah. ओ तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना। महिमा से तेरी तू इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पर कर। हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया। Sprinkle up your grace, sprinkle up your mercy. Hallelujah, we worship you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. सुमिया तुका आम्ही काळ जाता गंधिता या वेळा तुझे जण एकल्या तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन भर जेसू, तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या फळांनी तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या ध्यानाने तांकां नेटे सुमिया जेसू। हरी एकल्याच्या वाईटाच्या शक्त तुझ्या पवित्र आत्म्याचे उछान सगळे भस्मून उडय जेसू। तांकां आयलेले खंयच्याय वायरल इन्फेक्शन आसा जाल्यार सुमिया जेसू त्यांचा तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या उछान भस्मून आसूं दी, निथळ जावं दी, पवित्र जावं दी, खंयचंत वायरस आमच्या कुडी भितर रिगन जावं दी, तसले अनॉइंटिंग आमकां दी सुमिया जेजू ह्या वेळार, तसली सखत आमकां तूं दी जे सुमिया जेजू। ह्या वायटाचेर झूज मांडून आमी जैत चडूंक, ह्या संवसाराचेर जैत चडूंक जाय आसली सखत ती डाल, ते देवाचे उतार दोन तरेची तलवार आमच्या हातीन दी सुमिया जेजू ह्या वेळार। तुझ्या शक्तीन आमकां तूं भर म्हणून ह्या वेळार मागता सुमिया जेजू। सारे जहां में तुझसा कोई नहीं, तुझको छोड़ कोई प्रभु है ही नहीं। घुटने में टेकू बस तेरे सामने, तू ही मेरा प्रभु, तू मेरा पिता। सारे जहां में तुझसा कोई नहीं, तुझको छोड़ कोई प्रभु ही नहीं। घुटने में टेकूं बस तेरे सामने, तू है मेरा प्रभु, तू मेरा पिता। हालेलुया, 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 हालेलुया,
Yesu. Hallelujah, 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 Let your fire flow, Lord Jesus, anoint the everyone, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. यीशुआ मुझ में तू आ, मुझ में तू आ, यीशुआ, यीशुआ मुझ में तू आ, मुझ में तू आ, यीशुआ। पवित्र आत्मा तू आ, आत्मा तू आ, मुझ में तू आ, पवित्र आत्मा तू आ, मुझ में तू आ, आत्मा तू आ। हालेलुया, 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 हालेलुया। रखंबला खंडा बाबा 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 worship you Lord anda taka taka kala bara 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 hallelujah worship you Lord hallelujah worship you Lord worship you Lord hallelujah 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise Lord. Glorify, mighty God. Hallelujah. Worship you, Lord. Freedom in every areas of our life. Freedom in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Jesus, hallelujah. सुटका जेजू तुझ्या पवित्र नावाने अभिषेकाद्वारे आमका सुटका दी सुटका दी सुटका दी सुटका दी उरेरे या संसाराक सर कोरोना व्हायरस सुटका दी जेजू एक पडिया लोकाक सुटका दी समया जेजू सगळ्या संसाराचेर भिवून गेल्या लोकाक धैर्यान गोर समया जेजू उरेरे रेका शंदर बरे करबल बा रोकल उरेरे गदा माइटी अनॉइंटिंग लॉर्ड शंदर सगळ्यानीतल्याने स्प्रेड जायनातले बरी समया जेजू या कोरोना व्हायरसाक गड घाल जेजू आजी सकत मोन्नुडे समया जेजू आजी सकत मोन्नुडे समया जेजू खंचत जीव जतान वसन जाऊ दी जेजू उरेरे रेका शंदर बरे करबल बा असले अभिषेकाचे अनॉइंटिंग आमका दी जेजू यावेळा उरेरे रेका शंदर बरे सगळ्या संसाराचे तुझा पवित्रत्व ठेवून येऊन यावेळा भस्मच भुज जाऊन ठेवून येऊन दी हर एक वाईटचे सत्य भस्मून उडे समया जेजू व्हायरस सगळं भस्मून उडे समया जेजू यावेळा आस्पत्रेतल्या आयसीयूत असल्या हर एक लांग जेजू परत एक जीव देऊन बाहेर समया जेजू तांका सुटका दी समया जेजू उरेरे रेका जीसस जीसस थँक यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड प्रेज यू लॉर्ड उरेरे रोतो शंदर तक माइटी अनॉइंटिंग उरेरे शंदर पर करबल रोतो माइटी Hallelujah, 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 Let your fire flow. Hallelujah, पवित्र आत्मा से अनुभव hallelujah, सकत आम्ही जोडलेले hallelujah. Kiala baba baba baba. माउंट पडी एक गडी बोर माउंट
मौनपणी Kiyo मौनपणी shonda देवा करगदिया स्तुति करा अनुभव कमी सदा डोळे दापून संदर्भ खरबल Tinge ora piolo shon kologoro worship you Lord worship you Lord तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना महिमा से तेरी तू इस जगह को भर जो भी तू चाहे तू यहाँ पर कर Hallelujah. Let your fire flow, Lord Jesus. Hallelujah. The anointing with the Holy Spirit will fall upon us, Lord. With the mighty anointing, Lord, above Father, we praise and worship you, Lord. We adore you, Lord Jesus. You are the Holy One. You are the Lord. You are the Most High Jesus Christ. We love you, Lord. We praise you for your glory, mighty God. Ora shalia kambe Ola kashi baba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Worship you, Lord. Hallelujah. Worship you, Lord. Oh, Lord Jesus, thank you for your presence, Lord Jesus. Thank you for anointing, Lord Jesus. Thank you for your fire, Lord. Touch me, Jesus. Thank you for the mighty anointing, Lord. Thank you for this everything, Lord Jesus. We are not worthy to, Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Touch me, Lord. Glorify your holy name, Lord. Touch me, Lord. We bless your holy name, Lord Jesus. Touch me, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. It's like fresh anointing देवा नमका दिले देवा का मेहर गांधी भी देवाची स्तुती करिया. Praise the Lord. Hallelujah. थोडं वेळ आम्ही देवाच्या उतार आम्ही नियाळ करिया. आज आमका आमच्या संगता कोणी याजक नाथ देखून इलेशा देवाच्या उतार आम्ही थोडा वेळ नियाळ करिया. म्हज्या जिवितान म्हाका बगचें जावन आसा. ह्या तुमच्या जिवितान तुमी बगलां जावंक पुरो या बगूंक आशेता जावंक पुरो. देवाच्या उतरा प्रकार पळयल्यार जेजू आमकां सांगता आमी आत्मीक तरान जोडोवन आसाचे म्हणून. कशें एक जळची वात उजवाड फंकयता आनी काळोख धांवडायता तशें आमचें जिवीत लोकां मुखार कुटुंबांत घरांत एक जळचो दिवो जावन आत्मीक तरान आमी जोडोवन आसाचे म्हणून बायबल आमकां शिकयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून हे आत्मीक तरान जोडोवन आसचें कशें. आत्मीक तरान कशें जळचें. आमी आत्मीक तरान कशें जोडोवन आसचें देवा मुखार. कशें आमी एक आल्तारेर वात पेटोवन दवरता हे दिवो पेटयता एक बल्ब 24 hours आमच्या आल्तारी मुखार जोडोनूच आसता. तशें काली आमी आल्तारेर दिवो जळयल्यार पळय की ह्या त्या दिव्याच्या बदलाक आमीच जोडोवन आसाचे. देव कितें आशेता आमचे तावन. आमी सगळे आमी आचारण विचारण पुरा करता. आमी बरी आल्तार केल्या बरो ताका श्रृंगार केला देवाच्या उतारी दवरला आनी तुमकां जाय जाल्ले सांता भक्तांचे घिया जेजूची घिया मरियेची घिया जुजाचे घी मास दवरून तुमी ओके आल्तार सोबयतात पुरा करतात ताका फुलां घालतात पुरा घालतात एक दिवो पेटयतात ते दाळे दिवो जळोवन आसता. आमी न्हिदल्यार दिवो जळटा. पूण हे पुरो संवसारी पळोवंक मात्र आमकां दिसता सोन आत्मीक तरान आमचे दिवे आमी केताळा पेटोवन दवरचे. देखून देवाचे उतार सांगता आमी आत्मीक तरान जोडोवन आसाचे 24/7.
कशी आतांची चॅनलां पळय 24/7 आसात ती आमी देवाची चॅनलां आमी 24/7 जोडून आसा जे म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आज आमी आमची ते परीक्षा करून काण घे आमी कितल्या माट्टार जळटा हांगी म्हणून दिसाक 1 घंटो म्हणी जोडून आसता गे फुक्का जाता गे पालवता गे कशें आमी देवाचें उतार पळया. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 3 and 4. दुसऱ्या तिमोथीकाराचें पत्र 2रो अध्याय 3 आणि 4 वाक्य सांगता क्रिस्ता जेजूच्या एक विश्वासी शिपाया बरी. क्रिस्ता जेजूचो शिपाय सगळे आपोस्तल सांग पावली जेजूचो शिपाय जावन आसलो देखून थंय सांगता क्रिस्ता जेजूच्या एक विश्वासी शिपाया बरी कश्ट आनी वावूंट काड म्हणटा. कश्ट आनी वावूंट काड म्हणटा. देखून आमी जेजूच्या शेतांत खाली वावर केल्यार पावना आमी इल्ले कश्ट आनी वावुंटी काडीचे दुसऱ्यां खातीर हेरां खातीर कुटुंबा खातीर आमच्या फिरगेच्या खातीर आमच्या वाड्या खातीर आमच्या समाजा खातीर ह्या कोण गरजेवंत आसा त्या मनशा खातीर इल्ले तरी आमी कश्ट आनी वावुंट काडीचे म्हणून आमी कितें करता म्हळ्यार आमी आरामाचें जिवीत जियेता. आमकां आरामाचें जिवीत जाय आमचो सुशेग जाय आमी कळ्ळें की गल्फांत वचून इल्ले पयशे इल्ले कमावन इल्ले बरें करून बिजनेस करून बरें आरामार आसा आरामार जॉली करया म्हणून जॉली करीत खंडीत सोम्या सांगत आसून मस्त तूं जॉली करीत पूण जे कितें आसा पळय देवाच्या विरोध वेता तांतू जॉली जावचें न्ही जेजूच्या सांगता आसून जॉली जावचें ते एक विशेष अनुभव केल्ल्यांक मात्र गोत्तू ते सगळ्यांक गोत्तू ना हे विशय. जेजू सांगता आळे साहेब तुमी कांय ना तुमी पियोंक पियना वायनी पियना ते पियना पूण कशें जियेतात गे म्हणून आमी संतोष भोगलो सुमे सांगता ते तांकां गोत्तू ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून हो संतोष आमचो जीव दरीजे हो आत्मीक तरान जालें म्हळ्यार कशें एक क्रिस्ताचो खरो विश्वाची साकोर जावन सिपाय जावन कश्ट आनी वावूंट काड म्हणटा. सैनांत भरती जावन आपली सर्ती करतलो शिपाई लौकीक राटावाळ्यांनी घुसपना देखून तांकां पयस दवरचें तांकां कुटुंबा सांगता जिवोंक ना सिपायांक पळय मिलिटरीक पळय त्या कुटुंबा सांगता जियेल्यार तांणी खंय झगडें केल्लें बरी आसा तेणे चीना गियेन पाकिस्तान भितर रावन पुरो लुटून येतात आमच्या इंडिया. देखून तांकां इंगडीत दवरला तांकां कुटुंबा सांगता खंय वर्साक 1 म्हयन्याची रजा घे 2 वर्सांक 1 म्हयन्याची रजा घे तांकां मेळटा ते येतात वेतात तांचे कुटुंबा जिवीत तितल्यांत. पूण ते एक शिपाय आतां ते शिपाय जावन आसले आपल्या बायल्या भुरग्यांक खुश करूंक ते जियेनात पूण जो कोणें ताका भरती केला पळय मिलिटरीन कोणें भरती केला तसो कोण कमांडर आसा तसो उंचल्या हुद्द्यार कोण आसा ताका तो खुशी करूंक पळयता आनी ताणें सांगलें बरी हर एकान तो मुखार वेता आपलो जीव सयत अर्पूंक तयार आसा. देखून त्या शिपाया बरी आमी जायचे म्हणटा देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आपली सर्ती करतलो शिपाई लौकीक राटावाळींनी घुसपना. आमी देवाचे सेवाक वय जाल्यार आमी देवाचे सेवा करता जाल्यार ह्या संवसाराच्या राटावळींनी घुसपून आसतना आमी संवसाराच्या राटावळींत इल्ले पयस रावता संवसाराच्या राटावळींनी घुसपण करचो 90% आसा तांतू आसा पूण आमी देवान विसरून काडलेले कोण एक 10% की 15% 20% ते तुमकां कळिताले बरी हांव काय ते सांगूंक वचना पूण कितले पर्संटेज म्हणून आमकां गरज ना पूण देवाच्या सेवेंत आयलोलो मनीस मागण्यांत आयलोलो मनीस तो एका शिपाया बरी तो संवसाराच्या राटावळींनी घुसपून पडोना. देखून आमी पयले सुवातेर संवसाराच्या राटावळींनी घुसपूंक येयल्ले पयस करचे आमकां खंत केदाळाय आमी मागण्या करता कित्याक म्हळ्यार थोडे पटी आमकां कालेजे कुटुंबाचे समस्या मस्त आसात गवबायलांच्या समस्या आसात भुरग्यांच्या समस्या आसात युवजनांच्या समस्या आसात पुरा ते रीण आसा ते आसा सलवणी आसा त्या खातीर आमी मागण्या करता एक एक पटी हे पुरा मागण्या करीचे पूण आचाकी वर्तें कितें करयेत आमी आचाकी वर्तें म्हळ्यार देवाचे शिपाय जावचे देखून आमी एक शिपाई जाल्या उपरांत जे कोणें आमकां भरती केला एका रेतीद्वारे एका मागण्याद्वारे आमी थंय गेल्ल्या वरवीं आमकां सोम्यान ताच्या मिलिटरीन भरती केला ताचे शिपाई ताणें आमकां केला देखून आमी खुशी करूंक कोणा पळयचे संवसाराक खुशी करूंक न्ही आमी जेजूक खुशी करूंक पळयचे देखून हांगा सांगता आपल्या फौजांत दाखल केल्ल्या अधिकाऱ्यांक खुशी करूंक ताची अपेक्षा आमकां फौजेंत कोणें दाखल केल्लें जेजूच्या फौजेंत जेजून आमकां दाखल केल्लें आमकां सकत दिल्ली कोणें त्या जेजून आपल्या पवित्र आत्म्याक दान आमकां ताणें अनॉयंट केलें अभिषेक केल्लें देखून आमी जेजू सांगता आसा देखून आमी कोणाक खुशी करचें त्या सोम्याक खुशी करूंक प्रयत्न करया म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून पयल्या सुवातेर
तूं एक विश्वासी सिपाही जावन तुवें ह्या संवसारांत जिवंक आसा. दुसरें, तुवें संवसारांत सोम्या खातीर कस्त वावंट इल्लीशी काडूंक आसा. तूं आज सैनांत भरती जालाय. कॅरिझमॅटिक रिन्युअल म्हूण सांगचें तें एक देवाचें सैन. त्या सैनांत तूं भरती जालाय. देखून तूं लौकीक कुशालायेन तूं घुस्पून पडनाका, राटावळीन तूं घुस्पून पडनाका. आपणाक फौजींत दाखल केल्ल्या त्या अधिकाऱ्याक, आमकां फौजींत दाखल केल्लो अधिकारी जेजू जावन आसा, त्या जेजूक खुशी करूंक ताची अपेक्षा आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमकां आत्मीक तरान जळाचें म्हणून देवाचें उतर सांगता. आत्मीक तरान जळाचें. आमी आत्मीक तरान एक घडी जळटा मागीर ते पुक्का जाता. थोड्यांचे कांय ना, दिवे ते 0 वोल्टाचे बल्ब ते केदाळ येता, उजवाडत दिनात. कित्याक केदाळागी एक कॅरिझमॅटिका एक 40 वर्सां पयलें खंयी एक रेतीर कर्ण खंयी एक देणें मेळ्ळां. त्यात देण्यांत रावून तातूंत ते पयलेंचे स्ट्रक्चर काण घेवन तातूंत जी येतात. नव्यो संगती तांकां काण घेवंक नाकात. पवित्र आत्म्या नवे संगती दितात, नवे अभिषेक दिता. कालचे अभिषेक आज आसना, आज आनी एक नवे अभिषेक देव पवित्र आत्मा आमकां दिता. देखून नव्यो संगती पवित्र आत्म्यान येवच्यो, नव्यो संगती ह्या सैनिकांनी काण घेवंक जायचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून काले पयलेंचे स्ट्रक्चर आसा तें पुरो बदलां. आतां पळया, पयलेंचे तुमचे व्हडली ती येदे व्हडले मांडे आसली, टीव्ही आसली, ती आतां आसाय तुमच्या गांवांत, तुज्या घरा. तुका LED टीव्ही जायचे आनी स्मार्ट टीव्ही जायचे. तर तुजें जिवीत काल्याक तें पयलेंच्यान आसा. आतां कित्याक तूंय कित्याक LED टीव्ही जावनाय, आज तूंय कित्याक तूं स्मार्ट टीव्ही जावनाय. तर नव्यो संगती तुका इलेक्ट्रॉनिक काण घेवंक जाता, नव्यो संगती तुज्या घरांत हाडूंक जाता, नव्यो संगती तुज्या कुटुंबांत हाडूंक जाता, नव्यो संगती तुमच्या लग्न जिवितांत हाडूंक जाता, नव्यो संगती तुमच्या भुरग्याच्या जिवितांत दिवंक सांगता. पूण देवान दिवच्यो नव्यो संगती काण घेवंक कित्याक नाका गी म्हणून एक क्वेश्चन मार्क. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून 2 तिमोथी चॅप्टर 2:1 तिमोथीचे दुसरें पत्र 2रो अध्याय 1 वाक्य सांगता. तर तूं म्हज्या पुता म्हणटा, म्हज्या दुवे. कोण आज ह्या मग्नाक एटेंड जाल्यांत तुमकां देव अशें आपयता, म्हज्या दुवे आनी म्हज्या पुता म्हणून. तर आमी सैनांत केदळ जॉयन जाल्या, आमचें हें नांव चेंज जालें, आमचो पोस्ट चेंज जालो. येदोळ मुसर देवाच्या साखोर आशिल्ले ज्या सैनांत भरती जाल्या उपरांत आमी जेजूचे पूत जाल्या, जेजूच्यो दुवो जाल्या. तर तुमी सर्व देवाचे भुरगीं जाल्यात. तुमी देवाचे पूत, देवाचे धुवो. तर तें अभिषेक देव तुमकां दिता की ह्या एनॉयंटिंगांत भितर सरल्या उपरांत. तर आज तावन तूं देवाचो साखोर न्हय, तूं देवाचो पूत, देवाची धूव. देखून असले एनॉयंटिंग देव आमकां दिता. देखून म्हज्या पुता म्हण सांगता, म्हज्या धुवे, क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत, पयले क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आमकां आतां आसा ते कृपे वरवीं बळादीक जा. ह्या सैनांत तुवें भरती जाल्या उपरांत तुका देवाची कृपा मेळटा, देवाची सकत मेळटा, देवाच्या पवित्र आत्म्याची जाणवाय मेळटा, पवित्र आत्म्याची देणी मेळटात. आनी त्या कृपे वरवीं तूं बळादीक जा, पॉवरफुल जा. केदाळा की एक काण घेवन आतां उलयनाका, नाका तें गरज ना. नवी संगती काण घे, नवी संगती पवित्र आत्मा कडेन. तुका ना जाय जाल्यार काण घे, माग. पवित्र आत्मा जाता तितलें दाराबाज दिता, तुजी कॅपॅसिटी पळोवन दिता. तुजी कॅपॅसिटी तुमनी आसा जाल्यार सर तुवें खंय जावन रिसीव करचें. देखून आमी केदाळे मागचे म्हळ्यार म्हजी कॅपॅसिटी तुका काण घेवंक, तुज्या पवित्र आत्म्याचे सकत काण घेवंक म्हजी कॅपॅसिटी तूं इन्क्रीज कर म्हणून, म्हजी कॅपॅसिटी वृद्धी कर. म्हजे ल्हान येदेशे काळीज काण घेवन व्हडल्या संवसाराचेर चिंतूंक जायना. येदेशे काळीज देखून काळजांत जागो जाय जाल्यार आमचे काळीज व्हड जायचे, बळादीक जायचे, पवित्र जायचे. देखून आमकां ताची कृपा, ताची देणी, ताची सकत काण घेवन तूं बळादीक जा म्हणटा, पॉवरफुल जा म्हूण सांगता. देखून आज मगच्या भावांनी तुमी तुमच्या घरांत आसा सांग बरो, तुमी नॉर्मल मनीस न्हय. तुमच्या कुटुंबाचे मनीस तुमकां नॉर्मली आपयता जावंक पुरो. तुमी संवसारांत तुमी नॉर्मल मनीस जावंक पुरो, पूण देवाच्या मुखार तुमी नॉर्मल मनीस न्ही. तुमी एनॉयंटेड वन, तुमकां पवित्र केला, तुमकां कृपा दिल्या, देवाच्या सैनांत तुमी भरती जाल्यात. तुमी काय ऑर्डिनरी मनीस न्हय, तुमी कोणाचे साखोर न्हय. साखोर धनी कितें करता म्हण कळना, तुमी इश्ट म्हणटा. जेजू आमकां इश्ट म्हणटा. इश्ट म्हळ्यार बेस्ट इश्ट. सगळ्यो संगती आमी जेजू सांगता संगीत. देखून लूक चॅप्टर 14:33 सांगता. लुकास एवांजेल 14 अध्याय 30 आणि 3 वाक्या. लूक चॅप्टर 14:33 म्हणटा, तेच परी
तुमच्या मदल्या कोणेय आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें सांडलेल्या करीत म्हजो शीस जावंक नजो. खंयचें सांडचें? आस्त बदीक सांडूंक देव सांगना. आस्त बदीक इल्लो वांटो खंय दान धर्म कर, प्रॉब्लेम ना. देखून सांडीचें खंयचें? सांडीचें आमचें तें आसलेलो राग, मसूर, हगें, जिद्द, स्वार्थ, मानभेद, थंड, पोजडेपण, बेबदेपण, पाणोत्सव, झगडी, मसूर, पितीसपणा, हें पुरो सांडीचें. हें सांडले शिवाय जेजूचो शीस जावंक जायना. जेजूचो शीस जावंक जायना. देखून आज आमकां जेजू म्हणटा कोणें शीस जावयेत, कोणें मिलिटरीन जॉयन जावयेत, ह्या मिलिटरीन कोणें जावयेत, तेच परी तुमचे मदले कोणेय आपणा लागीं कितें आसा आपणें म्हणचें. पळय आमच्या कडेन कितें कितें तें आमची नेंत न्ही मोगाच्यानो. जर देवान ती दिनातली जाल्यार तुका घर आसतें गे. जर देवान तुका कार दिनातल्यार कार आसतें गे. जर देवान तुका बायल दिनातल्यार बायल आसतें गे. जर देवान तुका घोव दिनातल्यार घोव आसतो गे तुका. जर देवान तुका भुरगीं दिनासल्यार भुरगीं आसतीं गे. जर देवान तुका एक बरें काम दिनासल्यार तुका काम आसतें गे. जर देवान तुका एक बरें बिझनस दिनासल्यार तर बिझनस आसतें गे. कोणाचो हात आसा तूं? आमचें कालें आसा. देखून हांव सकाळी एक जॉबाचो ग्रंथ वाचतना थंय सांगता दुसऱ्या अध्यायांत देवान दिल्लें देवान वेलें देवाचें नांव वर्तें जावं म्हणून. जॉब पत्रिकाची उतरां. देखून देवान दिल्लें देवाचें तें आमचें कांय न्ही. आमचें कांय न्ही. ह्या संवसारांत आमी आमचें म्हणून बीग दिता म्हळ्यार तें बेश्टें. एक दीस कांय ना. पळय एक मनीस कितलोय ग्रेस्त गाय आसूं दी कितलें आसूं दी वेताना कांय म्हणे व्हरता गे. तो जीव सोडिल्ल्या तक्षण कालें म्हणटा घरचीं ताजे हात बांदतात आनी एक कुरीस दितात जाता एंतकान घेवन वच म्हणून. तुका ह्या संवसारांत आसलें इतलें दुसरें कांय ना. हात बांदून एक कुरीस दिवन सोडटात. दुसरें कांय दिनात काळीं दिता. तुमच्या मोगाचे कोणी ह्या संवसारांत आसात आमी तांचो मोग करता जाल्यार आमचें तें आसलेली ग्रेस्त कांय मरतना ताका दिवंक जाता गे. कांय दिवंक जायना. देखून देवान दिल्लें इनाम जावन आसा म्हजें आनी तुजें जिवीत. देवान दिल्लें इनाम जावन आसा म्हजें आनी तुजो आत्मा. देवान दिल्लें इनाम जावन आसा आमचें कुटुंब आमचें घराणें आमचें सगळें. देखून तें देवाचें आमचें कांय न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दुसरें सांगता किर्तनाचो ग्रंथ 40 आनी 2 अध्याय किर्तन 42 verses 1 and 2. Psalms chapter 42 verse 1 and 2. जसे मेरू वळत्या झरीक अत्रेकता तसे हांव तुका अत्रेकता देवा. दावीदरायाचें किर्तन पळय एक कसो तो एक दृश्टांत दिता. एक मेरू कशें वळत्या उदका झरीक कित्याक ते वळत्या उदक मात्र पियेता. रावलें उदक पियेना. वळचें उदक जायचें. ते कितलें पयस पयन करून येता तें वळच्या उदक पियोवच्या खातीर. एक पडी त्या वाघाच्या की शिवाच्या घासाकी बली जाता तें. पूण ताका वळचें उदक जायचें. पूण आमकां पळया आमकां तें वळचें उदक म्हळ्यार तें अभिषेक एनॉयंटींग ऑफ द होली स्पिरीट पवित्र आत्म्याची झर ती आमकां जाय. देखून आमकां मागण्यांत आमी बेश्टे तरी काली आमी हे वॉच करचें न्ही. आमी विवर्स न्ही. आमी पवित्र आत्म्याक अभिषेक जावच्या खातीर मागण्यांत एटेर जावचें जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. कशें मेरू वळत्या झरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. देवाक जिव्या देवाक हांव ताणेता. प्रेज द लॉर्ड. केदना हांव येतलो आनी देवाचे मुखामोळ हांव देखतलो. केदना हांव येतलो मुखामोळ. आमी हें पुरा देवाचे मुखामोळ देखचे मेल्या उपरांत मात्र न्ही. संवसारांत आसतना असल्या मागण्या जमतींनी असल्या मागण्यांत तुमी एटेंड जाल्ल्या बरा जें कितें तुमी एनॉयंटींग रिसीव करतात त्या वेळार देव तुमकां दिसते खंडीत पडटा. देवाची सकत तुमकां भोगूंक मेळटा. अनुभव करूंक मेळटा. जेजूक आपणूक तसली सकत तुमचे थंय वळटा. देखून कांय भियेनाका तुमी. देवाक जिव्या देवाक हांव ताणेता. केदना हांव येतलो आनी देवाच्या मुखामोळ देखतलो. केदना आज त्या मागण्या वेळार तुवें खुशी वेल्यार देवाच्या मुखामोळ तुका देखीत. देवाच्या मुखामोळाचो फरझळ तुजेर पडचे बरी तुवें मागणें करियेत. देवाचे सकत तुवें आपणावियेत. देवाचो पवित्र आत्मा तुमी आपणावियेत. जेजूची सकत पुनर्जिवंतपणाची सकत तुमी आपणावियेत. तर सगळें आमकां देव दिता. रोमाकाराचें पत्र सांगता 7 अध्याय 19 वाक्य रोमन्स चॅप्टर 7 verse 19. एके फावटी कितें जाता म्हळ्यार आमच्या जिवितांत सान पावल क्लियर सांगता म्हाका करूंक मोन आसा. कोणाक बरें करूंक मोन ना. सगळ्यांक आमकां बरें करूंक मोन आसा. पूण फावो जाता थोड्यांक मात्र कित्याक देवाचें उतर सांगता म्हाका करूंक मोन आसा तें बरें हांव करिना. म्हाका करूंक जायना. अडखळ्यो आसात.
मस्त अडकळे आसात. बरें करतल्याक काल रेड कार्पेट घालनात, बरें करतल्याक रेड कार्पेट ना, बरें करतल्याक केदाळे कांट्याची कार्पेट, ताच्या वयल्यान सोलून तुवें करीचें. तुका काल व्हडले एक रेड कार्पेट घालून बऱ्या कामाक तुका उपकार करिनात. खंय तुका बरें काम करून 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 10-15-20 वर्सां उपरांत कोणी तरी रेकॉग्नायज जाल्यार ओके तुज्या विशयन कांय करी पेपरार घे आनी केल्यार एक 2 शब्द बरें येतात बरें काम करतल्या. ना जाल्यार कितलो अडकळ आसा आमी केल्ल्यांक गत आसा, ताका कितली अडकळ आसा की म्हणून देखून म्हाका करूंक म्हण आसा पूण म्हज्यान तें करूंक जायना कित्याक अडकळ्यो तितल्यो आसात. बदलाक म्हाका करूंक नाका तें हांव करतां, तें करूंक आमकां कितलोय अवकाश आसा. आमच्या जिवितांत मस्तपटी आमी बरें करूंक पळयतना बरें करूंक जायना कित्याक आमचे तें थोड्यो अडकळ्यो ह्या संवसाराच्यो ओडण्यो जावंक पुरो, ह्या संवसाराचो वसो जावंक पुरो आमकां दसता आनी आमकां त्या संगतीक लब धरले बरी आमकां जियोंक प्रेरण दिता. देखून आमी त्या संगतीक लब दोन जो कित्याक आमी सैनांत भरती जाल्या उपरांत आमी सैनावंत भरती जाल्या उपरांत आमकां भरती कोणें केलां ताका संतोश दिवच्या खातीर, ताका समाधान दिवच्या, ताणें आमचे वयर गौरव दिवच्या खातीर आनी आमकां एक बरें म्हणून चिंतचे खातीर तसलीं कामां करीचें म्हणून त्या सैनांत देवान आमकां भरती केला. लूक चॅप्टर 9 वर्स 57-62 म्हणटा. लुकाचो वंजेल 9 अध्याय 57 तावन मुखार 62 म्हणसर वाचल्यार तें आमकां कळटा. आपली वाट धरन ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो. आपोस्तलांनी पुरा वाट धरन ताची सुवार्ता परगट करून मुखार येते आसतात. वेताना जेजू म्हणालो वेताय थंय, हांव एकलो म्हणालो जेजू तूं वेताय थंय, हांव तुजो पाटलाव करून येता. पूण जेजून ताका सांगलें कोल्याक माटी आसात, सुकण्याक घोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना. तितलें म्हणटा तो पाटी वचून जालो. हें कांय ना, आमकां म्हळ्यार कम्फर्टेबल जिवीत जाय, बरें खरें खंय वेचन जाल्यार आमकां कोणेच्या दुबळ्याच्या घरा भितर वचूंक आमकां बारीक कस्त, कित्याक आमी वच जाल्यार आमकां खंय रेतीरेका पयल्यार खंय आमकां बरीं रुमां जाय, बरें सगळें बरें जाय म्हणून आमी चिंता. पूण थोडे पटी तसलें मेळना, आमकां परिस्थिती मेळना. जर कश्टांच्या जाग्यांनी आमी मिसांव करूंक येताना थंय फॅन आसना, ह्या थंय इलेक्ट्रिसिटी आसना. आमी मस्तपटी रेतीरो करून गेल्ल्या वेळार धरणीर उदक घालून आमकां दिल्ली ते बेडशीट आमी व्हेल्ली ती उदकांत भिजोवन 15 घालून ताचे वयर न्हिदोवन गरमेक तातूंत न्हिदोवन दीस रात फाली केल्ली आसा. घट्ट न्हीद पडटा कित्याक दिसाक कितले बिजी आसल्यार राती न्हिदना जाल्यार जाता गे. पूण आमचें जिवीत कसलें पळया. देखून तो कालें केला. जेजू म्हणटा सुकण्याक घोंटेर आसात, कोल्यांक माटी आसात, मनशा पदा मातें तेंकूंक सयत सुवात ना, ताच्या फाटल्यान कालें केचें म्हणून तो पाटी गेलो. पळया कॅटेगरी कसल्यो आसात पळया. फर्स्ट कॅटेगरी. दुसरें पूण जेजून ताका सांगलें कोल्याक माटी तें पुरो जालें, तो पाटी गेलो. मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना म्हणून. आनी एकल्यान ताका म्हळें, तांणी म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर. आनी एकल्याक जेजून म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर. हाका सांगलें पाटलाव करतल्यार कर, पूण असले प्रॉब्लेम आसात पूण तो पाटी गेलो. आनी एकल्याक जेजून तापयलें तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणून. पळया करोडांनी लोक आसा, तातूंत थोड्यांक जेजू आपयता म्हजो पाटलाव कर म्हणून. पूण कितले जण आज जेजूचो पाटलाव करूंक वेच्या बदलाक संवसारी आशा आकांक्षांनी वळख जावन तांचेंत जिवीत जिवन आसात. पळया तो म्हणालो देखून आनी एकल्याक ताणें म्हळें म्हजो तूं पाटलाव कर. तो वळ ताणें जाप दिली सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पावन येता, पायता पर्यंत म्हाका अवकाश दी. म्हळ्यार ताजो बापूय म्हातारो जाला जावंक पुरो, थोड्या वर्सांनी मरत, केदाळ मरता कोणाक गोत. थंय कांय हाचे विशयान सांगूं ना, पूण म्हज्या बापायक मातये पावंक म्हणसर अवकाश दी म्हणून. म्हळ्यार तितून म्हणसर म्हळ्यार संवसारी एटॅचमेंट अशें जावचें. जेजून आमकां आपोवणें दितना आमच्या खंयच्या परिस्थितीर आमी आसां तें आमी नेनाव. जावंक पुरो तुमकां देवान आपोवणें दिता आसतना तुमी खंयच्या परिस्थितीर आशिल्ल्यात. थोड्यांनी सांगचें इल्लें बरें जावं दी बाबा, बरें जावं दी. आमी इल्लें बरें सेटल जाल्या उपरांत व्हडली मागीर येता. मागीर ताका इतली ग्रेस्तकाय येता गे ताका देवाचें विसरत पडटा. हांवें मस्त जाणांक कावन्सिलींग करतना देवाचें आपोवणें आसल्ल्यांक सांगिल्लें आसा, पूण ते खंय गेल्यात म्हणून नात आज. असलेत पळया असलेत. आनी पळया जाप दिली सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंत पुणी म्हाका अवकाश दी म्हणून. पूण जेजून ताका सांगलें मेल्ल्याक मेल्लेच मातयेक पावूं दी. आसात जायतो लोक मातये पायतले आसा ते बरें काम करता तो भिता बसेन.
जायते काम करतात तांचे आसात. आज काल आमकां कोणें कांय करीचें म्हणून ना. एकल्याक खाली फोन केल्यार जालें. तो फोन करतना म्हणटा तो पयलींत आस्पत्रेन दोन मेजरमेंट काडून चलता तो जीव आसतानांत. कांय ना, पेटेचें मेजरमेंट मागीर काडचें म्हणून ना. तसले जण मस्त आसात, तेचे काम करताले मस्त आसात. पूण म्हाका आनी तुका कित्याक नेमलां गे म्हणून देव सांगता. हांगा पळय तशें सांगता तो, सांगले मेल्लेच मातयेक पावूं दी, तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. देखून आमी संवसाराच्या वस्तूंनी सैनीक जाल्ल्यांनी संवसाराच्या घुस्पट गोंदळांत आमी मेतेर जावंक ना म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. तिसरो एकलो म्हणलो, सायबा हांव तुजो पाटलाव करता, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हूण येता. आनी एक कॅटेगरी पळया, हे 3 कॅटेगरी जेजू सांगता. पयलो म्हणलो, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक गोंडेर आसा, मनशा पुताक माथ्यान तोक सयत सुवात ना म्हणटा तो गेलो. आनी एकल्याक जेजून आपणे दिलें, तो बापायच्या मरण करून येता म्हणलो. आनी तिसरो म्हणटा पळया, सायबा हांव तुजो पाटलाव करता म्हणलो. तिसरो एकलो पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस मागून येता. घरच्यांक पयले एक आदेवस म्हणून गूड बाय म्हणून सांगून येता. पूण पळया, जेजूचो पाटलाव करचो जाल्यार तितलो सुलभ ना. तो म्हणटा पाटलाव करता, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस मागून येता. जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राजांत योग्य न्हय. जो कोण नांगराक हात दिवन फाटी पळयता तो देवाच्या राजाक हें उतर तुमकां समजत जाल्यार तुमी खंय खोसून आसल्यार जाता. हांव मस्त म्हज्या जिवितांत सादारण 18 वर्सां म्हणसर ल्हान भुरग्यात हांव खोसून आसलो, गादे घुसून आसलो. ते दाळा एका दाळ आमी नांगोर धरल्या उपरांत तिशी निशीन पळयल्यार नांगोर वचून त्या रेड्याच्या गे पाड्याच्या गे पांयांक वचून रिकता. ती जगला सगळें मारून तसो पांय गाय जाता. मागीर तुका 1 म्हयनो त्या पाड्यांक कोसूंक जायना. ह्यो संगती देखून देवाचो पाटलाव आमी करचो जाल्यार, देवाचे खरे सेवाक आमी जावचे जाल्यार, देवाच्या सैनिकांत आमी भितर सरचे जाल्यार आमी नांगराक हात दिवन फाटी पळोवंक ना. म्हळ्यार देवाचे राज परगट करून गेल्ले संवसाराच्या आकांक्षे कितें आसा तें तांणी फाटी पळोवंक ना. तुका कितें जाय तें सगळें देव प्रोवायड करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून आमी हांगा कोडयाळाक येता आसतना गलपातोणे आमचे कडेन कांय नासलें. सगळें कितें आमी येवन 98 आयिल्ल्या, 98 तावन 2000 म्हणसर रेतिरो केले, खंय पुरा मागणें जाता तें आमी जावल्या. आनी 2000 इसवे तावन आमी देवाचे उतार परगट करून देवाची सेवा करूंक आमी फुडें सरल्या. आमचे कडेन कांय नासलें. एक भाड्याचें घर, तें एक 1500 भाडें दिवचें ल्हानशें एक घर मात्र आमचें तें आसलें, दुसरें कांय नासलें. पूण आज देवान ताची सेवा करतना, ताचें आराधन करतना, ताची सुवार्ता परगट करतना, ताची बरीं कामां करतना म्हाका कितें जाय, म्हज्या कुटुंबाक कितें जाय, म्हज्या भुरग्यांक कितें जाय, सगळें देवान प्रोवायड केलां. म्हज्या हातांत हांवें कांय केल्लें ना. देखून सैनीक जाल्यार हें एक बरें, तुवें खंयचेय वावर करीचें म्हणून ना, पूण सेवा केल्यार, देवाची सेवा केल्यार देव तुका राखता आनी सांबाळटा आनी तुज्या कुटुंबाक तो पोसता. कित्याक तुमी पळोवंक गेल्यार, तुमी थोड्यांचें जिवीत पळयल्यार, बेनिनाचे एक फावटी हांवें विशय आयकतना ताचे साक्ष हांवें पळयल्ली. तो म्हणटालो तो देवान ताका आपोवणें दिल्लें. तो एक इंजिनियरींग केल्लो भुरगो जावन आसलो. तेजे कुटुंबाचो भार सगळो ताचे थंय आसलो. आनी ते दाळा देवान ताका आपोवणें दिलें आनी सुवार्थ परगट करून. ते दाळा देवाक ताणें सांगलें गे, आळे म्हजें इतलें कुटुंब आसा, म्हजे इतले भयणी आसात, भाव आसात, तांकां पुरो हांवें पळयचें. हांवें एकल्यान जॉब करना ताचे तावन हांवें सगळें जोडीचें. देखून जेजून एक एक्सचेंज ऑफर दिल्लें गे ताका. तो म्हणटा, तूं म्हजें काम कर, हांव तुजें काम करता. तूं म्हजें काम कर, हांव तुजें काम करता. आनी बेनीनान तक्षण ओपन गेलो आनी देवाच्या सुवार्थेक ताणें परगट करून मुखार आयलो आनी देवाचें काम ताणें केलें, ताचें काम देवान केलें. आज ताच्यात ते हेलिकॉप्टरांनी, ताच्यात ते फ्लायटांनी तो येता, ताच्यान साऊंड सिस्टम व्हरता, ताच्यान पुरा सगळें कोणाच्या दुसऱ्यांच्या गाडयेर वता. तर कोरोडांचे कितें आस्त बदीक सगळें देवान दिलें. तो जोडलो जाल्यार इंजिनियर जावन कितले जोडटो आहलो? म्हयन्या वर्साक 1 करोड. तर देवान कितलें दिलें? डीजेस दिनकरानाचे साक्ष तुम्ही पळया. तो म्हणटा तो एकलो बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन जावन काम करतालो, बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शनाचें काम करतालो आनी ताका देवान आपोवणें दिल्लें. त्या दाळा ताच्यो भयणी, ताचे भाऊ आनी सगळे ताच्या तो मलगडो जाल्ल्या वरी सगळें तांकां पळय जाल्लें.
तांकां सगळें एज्युकेशन ताणें दी जालें तांचें सगळें जिवीत तांकां काजार करचें सगळें आवय बापाय पळोवचें जबाबदारी डीजे सकाळ आसली आनी ताणें सांगलें आरे सोम्या इतलें पुरा म्हज्या जिवितांत इतलें पुरो जबाबदारी आसात हांवें हें कर तुजी सुवार्ता केदाळा करची तेदाळा जेजून ताका एक एक्सचेंज ऑफर दिल्लें गे डीजेस दिनाकारण म्हणटा तूं म्हजें काम कर तुजें काम हांव करता म्हणून सिंपल उतर पळय देवाचें जर तुमकां भावार्थ आसा जाल्यार ह्या उतराचेर तुमी केदाळय जेजूचेर पातयेवन खंयच्याय थळाक देवये तुमी सक्सेस जातात जर तुमकां हो भावार्थ ना तुमी खंयच्या तळाक देवल्यार तुमच्या मात्र करियेचोन देवाचें काम करूंक जायना देखून आज तुमी मतीन कान घेजे जर तुमकां मोण आसा जाल्यार डीजेस दिनाकाराक सांगली उतरां बेनिनाक सांगली उतरां म्हज्या जिवितांत ही साक्ष दित म्हाका सांगलें तितल्यांत हांव म्हज्या बायलेक पसिचे भुरग्यांक पसिचे ह्या संवसारांत कश्ट आसात सगळे आसात म्हजे कडेन एज्युकेशन म्हणलें ना कांय ना म्हाकाय दिल्लें तेंचा एक्सचेंज जेजून तूं म्हजें काम कर तुजें काम हांव करता म्हणून हांव जेजूचें काम करूंक सुकलां जावंक पुरो पूण जेजून म्हजें काम करूंक बिलकूल सुकोवना सगळें जाय जाल्लें पुरो ताणें दिलां ताचे वर्त दुसऱ्यांक आलें आसा तुमच्या मुखार हांव साक्ष आसा 20 वर्सां हांव कोडयाळांत हांव जियेता 20 वर्सां ताणें पळयतात म्हाका तुमी कितें आसलें कालें जालां कितें जालां सगळें देवाच्या हातांत आसा जर देवाचें काम करूंक फुडें सरूंक आमकां देव आपोवणें दिता देखून आज पळयल्यार सादारण 2000 करोडांची आस्त डीजेस दिनाकाराच्या पुता कडेन आसा युनिवर्सिटीज आसात सगळें देवान ताका दिलां ताच्या बऱ्या मना खातीर कितले सोशल वर्क जाता कितले दुबळ्या धाकट्यांक कुमक जाता हैदराबादांत एकलो आसा एकलो डॉक्टर ताका देवान आपडलें आनी ताका एक्सचेंज ऑफर दिल्लें ताकाय आनी तोय देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक आयलो आनी हैदराबादांत सिटी भितर सादारण 3 एकर जागो ताका मेळ्ळो फ्रीली आनी आज सादारण 50,000 लोक बसचे बरी त्या व्हडलें सेंटर केलां तुमी झी टीव्हीर पळयल्यार सदांय ताचे सकाळीचे वर्ड ऑफ गॉड येता तर देवान आशिर्वाद करूंक आमकां मस्त गळोवन एक 50 वर्सां गळोवणी करूंक जायनातलें देवाक एका घडयेन दिवंक शकता म्हज्या भावा आनी भयणी देखून म्हाका आनी तुका देवान भरती केलां खंयच्यान ताच्या मिलिटरीन भरती केलां आपोवण दिलां तुजें एप्लिकेशन घालता जाल्यार घाला आसता भावार्थान पातयेता जाल्यार घाल खंडीत तुका देव राखता आनी सांबाळटा आनी कितें जाय तें तुका दिता देखून एफेसकारांचें पत्र निमाणें एफेसकारांचें पत्र आमकां सांगता chapter 6 verse 11 to 13 chapter 6 verse 11 to 13 देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा वेळेर जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेसा देखून ह्या मिलिटरींत आसतना आमकां रक्षक कवच दिलां मिलिटरीक गेल्ल्या बरा कशें बुलेट प्रूफ जॅकेट तांकां ड्रेस ते शूज ती कॅप ते मिशीन गन पुरा दितात गे तशें आमकांय ह्या मिलिटरीन जॉयन जातना आमकां देव एक रक्षक कवच दिता हें रक्षक कवच सगळ्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक आनी देवसारा विरोध जैत व्हरूंक आनी देव दिता ते कावत आमी नेसा जाय म्हणटा आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्हय अंतरार असले अधिकारी आनी अधिपती विरोध अंतकारी संसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध देखून तुमी देवाचें कवच नेसा जाय हार्म ऑफ गॉड देवाचें रक्षक कवच एफेसियन चॅप्टर 6 वर्स 10 to 18 सांगता कसलें गे म्हणून तें सगळें आमी नेसोवन ह्या मिलिटरीक आमी रेडी जाल्यार खंडीत आमी जैत जोडटले ह्या संवसारांत देखून हें कावाचें नेसल्यार तुका कोरोना व्हायरस येना कित्याक तुवें आत्मीक तरान तूं जळती आसतना खंयची खोटेपण तुजे भितर येवंक शकता मगच्या न्हू खंयचे व्हायरस तुज्या कुडी भितर येवंक शकता तुका तितलें प्रोटेक्शन ना गे तुका तितलें तूं आत्मीक तरान जळटाय देवाची सेवा करूंक गो कांय तरी हांवें देवा खातीर करिजे कांय तरी सुम्या खातीर करिजे ह्या संवसारांत देखून असली सकत देवान आमकां दिल्या प्रेज द लॉर्ड तर आज आमी जाणा जावया आमी आज तावन एक आत्मीक तरान जोडूंक प्रयत्न करया आमी बायले आडंबर नाका आमकां बायलो श्रंगार नाका आनी सगळे काळजांत आमचे आल्तार करया काळजांत एक आत्मीक दिवो पेटया आनी काळजांत ते देवाचे उतार दवरया आनी एक बरें जिवीत जिवन सुम्या खातीर कांय तरी वावर करूंक मुखार या देखून आमकां कॅरिझमॅटीक रिन्युवलांत आज आमकां एंट्री दिल्या मगच्या भावा आनी भयणी ह्या संवसारांत तुवें देवाचे सेवक जावन तुवें जिवंक आसा त्या मिलिटरीन तुका जिवंक आसा देखून आज आमी विशेश तरान मागया आनी खंडीत जावन हे उतार आज आमकां देवान दिलां जाल्यार खंडीत देवाक आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती करया देखून सगळी आमची इंटेन्शनां आमची मागणी सुम्या मुखार आमी दवरया ह्या वेळार
Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, praise the Lord. Glorify holy name, mighty God, I worship you, Lord Jesus. Shadabarba, Sharabara, Karabala, Rakalabara, Shandarabar, Karabalba, Rukalabara, Shandarabar, Karabalba. Jesus, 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 the mighty anointing of the Holy Spirit, amen. Lord Jesus, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Worship you, Lord, worship you, Jesus, Jesus, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, Thank thank you, you, Lord. Jesus, thank you, Lord, hallelujah, hallelujah, Jesus, Jesus. hallelujah, hallelujah. मागे आम्ही सगळ्या संवसारा खातीर सगळ्या संवसारांत कोरोना व्हायरस चडते आसा आनी आमच्या भारत देशांत ती सोडून आसा. नंबर 2 जाला संवसारांत सेकंड आमचे भारत देश आयला आनी मस्त लोक गलपतावन येवंक आशेता आयल्यार तांकां पाटींग खाणगेनात मागीर कस्तांत आसा लोक ह्या संवसारांतल्या सगळ्या लोकां खातीर मागया आमची भुरगीं जावंक पुरो भायर आसा जावंक पुरो तुमच्या कुटुंबाची तुमच्या भाऊ भयणी तुमची भुरगीं कोणी भायर आसा जावंक पुरो तांच्या खातीर मागा सगळ्या लोकां खातीर मागया संवसारा खातीर मागया आनी येत आत्मीक एक जवळूंचो दिवो तांच्या जिवितांत आसूं दी आनी तांकां देवाचो ते एक बरवोसो येवं दी भावार्थी येवं दी आनी असली संगती तांच्या जिवितांत बरी जावं दी म्हणून आमी ह्या वेळार व्हडा तळ्यान देवाची स्तुती करून आमी मागया हालेलुया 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 शतरबरबल करबल करबल थैंक यू फादर थैंक यू जीसस थैंक यू लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड वर्शिप यू लॉर्ड जीसस बरर का शंदरबर करबल रुखल बरद का शंदरबर करबल रुखल बरद का शंदरबर करबल बरको जीसस थैंक यू फादर थैंक यू जीसस थैंक यू लॉर्ड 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 praise you lord glory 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 urere kar shandarbar karbal rukhal urada shandar daga mighty god the mighty anointing of the holy spirit hallelujah urere kar jesus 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 thank you lord praise you jesus संसारांतल्या आमच्या पवित्र सभे खातीर मागया पाप साहेबाक तांकां बरी भलायकी मेळच्या खातीर आनी सगळ्या कार्डिनल्स आनी सर बिस्प आर्चबिस्प आमचे सगळे याजक मंगळूर डिएसीस आमचे बिस्प पीटर पाऊल सल्डाना आनी तशेंच आमच्या मंगळूर देशल्या सोर कॉंग्रिगेशनाच्या सिस्टरांक आनी धर्मीक भावांक समर्पण करून दिवया दैवीक सगत ह्या वेळार देवून येवं दी आनी मुखल्या दिसांनी सगळे फिरगज्यो मागण्याक उक्त्यो जावं दीत आनी सगळे फिरगज्यांनी कॅरिझमॅटीक रिन्यूवल पंगड जावं दी आनी सगळ्या लोकांक एक बाछावी मेळोवन दी ह्या जगातावन मनियारातावन सगळो संवसार बाछाव जावं दी सगळो लोक बाछाव जावं दी आनी सगळ्यांक सुवार्ता परगट जावंक जाय आसली कृपा आदार आनी पवित्र आत्म्याची सकत ह्या पवित्र सभेचेर आनी सोर धार्मिकांचेर देव सर फावो जावं दी आनी देवाची सकत तांकां मेळोवन दी म्हणून आमी मागया हालेलुया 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 उरेरे करका शंतर बर करबल रखल बर शंतर बर करबल रखल बर शंतर शंतर बर करबल रखल बर शंतर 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 बर रखल बर माइटी अनॉइंटिंग ऑफ द होली स्पिरिट उरे शंतर माइटी गॉड माइटी गॉड माइटी गॉड माइटी गॉड माइटी गॉड वर्शिप यू जीसस हालेलुया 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 उरे शंतर शंतर बर करबल रखल बरद माइटी गॉड हालेलुया हालेलुया thank you jesus thank you lord hallelujah सगळ्या राजकारणी फुडाऱ्यां खातीर मागया आमच्या भारत देशाचो सरकार केंद्र सरकार राज्य सरकार समर्पण कर दिवया तांच्यात मत लावा खातीर तांणी जियेन आसतना लोकांच्या बरेपणा खातीर तांणी नवी योजना हाडूंक आनी ह्या प्रत्येक जावन ह्या कस्तांच्या टायमार मस्त दुर्बळ लोक आसा तांकां ट्रिटमेंट करूंक एक फ्रीली ट्रिटमेंट करूंक ह्या सरकाराच्या मतीक देव उजवाड दिवं दी हांचे सगळे मना परिवर्तन जावं दी कितें वायटाच्यो सक्त्यो रवड घालना आसा त्यो सगळ्यो तुटून पडून दी देवाच्या पवित्र आत्म्याची सकत तांचे ते देवून येवन दी बळवंतरान आनी सगळे स्वार्थी जिवीत तांणी सांडून निस्वार्थी जिणी लोकां खातीर जिवंक जाय कृपा आदार देव तांकां फाव करून दी म्हणून आमी मागया हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड लिफ्ट अप योर नेम लॉर्ड जीसस हालेलुया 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 वी लिफ्ट अप योर नेम लॉर्ड जीसस हालेलुया वी प्रेज एंड ग्लोरीफाई होली नेम माइटी गॉड हालेलुया शंदर करबल रखल mighty God anoint us with your fire Lord urere kar Jesus thank you Lord thank you Lord thank you Lord praise glory for mighty God hallelujah urere kar Jesus सर अधिकाऱ्यां खातीर मागया मिलिटरी खातीर आमच्या मिलिटरी फोर्सा खातीर सगळ्या पुलिसां खातीर आनी सरकारी अधिकाऱ्यां खातीर हर एकल्यां खातीर मागया खंयचेय सत्तेचे प्रभाव घालनासतना पगार निस्वार्थी सेवा तांकां तांच्या सांबाळान तांणी तृप्ती जावंक आनी तांकां कितेंच दुबळ्यांत लोन्स घेनासतना
तांणी तांचे वावर करूंक जाय कृपा आदार देव तांकां फावो करून दी वायटाचे सुक्त्यो तांचे तान पळापळ घेवन दी आनी नितीन आनी सतान जिवंक जाय कृपा आदार तांकां देव फावो करून दी मागया हालेलुया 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 उरेर कर जीसस थैंक यू लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड प्रेज लॉर्ड ग्लोरीफाई होली नेम माइटी गॉड हालेलुया वर्शिप यू जीसस थैंक यू जीसस थैंक यू लॉर्ड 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 सर कुटुंबा खातीर मागया तुमची कुटुंबां भेटोवन दिया प्रत्येक जावन ह्या वेळार एक मागणें तुमच्या मुखार हांव उबा रावंक आशेता एक शाईला म्हणलें एक चेडूं पयले फावटी ताका कालच्या दिसा सिजरीन जाला आनी त्या भुरगें मस्त सिरियस आसा ताका वेंटिलेटरार घाला त्या भुरग्याक येदोळमसरी आवयक दाखोवना आनी त्या प्रत्येक जावन त्या सिजरीन जाल्ल्या त्या भयणीक आवय बापाय नात भाऊ भयणी नात कोणी नात विशेष तरान कसता तशें एक हिंदू भयण ह्या भयणी खातीर विशेष तरान मागा त्या भुरग्याक बरी भलायकी दिवचे कालच्या दिसा आमी एका भुरग्या खातीर मागयल्लें मुंबयांत एक भुरगें आसलें ताका मस्तू तोंडान फोड पडोन आनी पुरा भिरांकूळ ताका उदक पिवंक जायनासलें आनी कालच्या दिसा मागतना जेजून एक अजाप केला त्या भुरग्या तें आज म्हाका तांणी व्हिडिओ धाडला कालचे व्हिडिओ धाडला आयचो व्हिडिओ धाडला आज सारकें मसलेची कडी खावन जेवता तें भुरगें एक अजाप आनी अद्भुत जालां सुमयान कालच्या दिसा केल्लें त्या भुरग्याच्या जिवितान आज एक अजाप ह्या भुरग्याच्या जिवितान जावं दी हें भुरगें ह्या प्रत्येक जावन त्या आवयक मेळोवन दी हें भुरगें आज प्रत्येक जावन त्या भुरग्याक आवयचें दूद चिवचें एक सखत आज त्या भुरग्याक देव दिवं दी आनी त्या वेंटिलेटर त्या आचेतावन त्या भुरग्याक भायर काडून दी म्हणून मागया तुमच्या कुटुंबांत भुरग्यांक कश्टांत आसल्या खंयचेय प्रत्येक जावन भुरगीं अस्तमा प्रॉब्लेमांनी असल्यार या खंयच्याय मोतीच्या पिडेन कश्ट जाल्यार ह्या वेळार मागा सगळी मोतीची पिडा ह्या वेळार जेजू गूण करता तुमच्या भुरग्यांक ते स्ट्रेस आसल्यार शिकपाचें स्ट्रेस जावंक पुरो या आवय बापाय तावन शिकपाचें स्ट्रेस जावंक पुरो ह्या भुरग्यांक आसा जाल्यार मागा ह्या वेळार त्या भुरग्यांक सुटका मेळच्या खातीर तांकां विजडम नॉलेज अंडरस्टँडींग आनी बरें शिकप जोडूंक मोतीची उजवाड तांकां मेळच्या खातीर सगळ्या भुरग्यांक आमच्या युवजनांक समर्पण करून दिया जी कोण आमची युवजनां तुमची भुरग्यांक तुमची युवजनां तुमच्या कुटुंबांत आसल्यार तांच्या खातीर मागा खंयच्याय वायट सवयांक वळख जाल्लें जाल्यार तांकां सुटका मेळच्या खातीर मागा आमचे मँगलोरांत वायुफोर्स आसा यूथ युनायटेड फॉर क्रायस्ट जायतीं भुरगीं आसात आनी किसड आनी भुरग्यांनी ह्या पंगडान जॉयन जावंक ह्या मग्नान जॉयन जावंक जाय कृपा आदार आवय बापायन सहकार दिले असल्या भुरग्यांक ह्या युथाक हाडा तुमी वायुफोर्सीक जॉयन जावंक तुमकां गरज एक गडीभर आमकां तुमी कॉल करा तुमच्या भुरग्यांचे नंबर आमकां दियात आमी तांचे कडेन आमी उलोवन ह्या ग्रुपान तांणी येवच्या खातीर ह्या वायुफोर्सची सगळ्या आमच्या भारत देशांत बारी बरें काम करते आसा आनी आत्मीक तरान तांकां प्रिपेर करते आसा आनी तांच्या मुखल्या फुडाराक तांणी प्रिपेर जावच्या खातीर तांकां बरें शिकप मेळचे खातीर देवाचें उतर तांकां दिवन मागण्या दिवन तांच्या मागण्याचो सपोर्ट त्या भुरग्यांक मेळचे बरें आमी करते आसा देखून ह्या वायुफोर्सीच्या सगळ्या यूथ कॉर्डिनेटरांक आमी समर्पण करून दिता आनी हे सगळे यूथ हांगाची मिनिस्ट्री असेलच्या आमच्या बहीण ब्लसोमाक तुका समर्पण करून दिता समेय जेजू आनी सगळ्या आमच्या भुरग्यांक युवजनांक तुका समर्पण करून दिता हर एका कुटुंबांत तुमच्या कुटुंबांनी कोणी पिडे आसता जाल्यार समर्पण करून दिया हर एक पिडा जेजू गुण करूंक शकता मोगाच्या बाबा आनी बहिणी खंयची लांब काळाची पिडा जावं दे देवाक आसाद जालें की तेंच ना हें तुमी बाबरतान फाती येया आनी तुमच्या कुटुंबान खंयच्याय लांब काळाच्या आवदेक पिडेन कश्टच्या भावा भयणी खातीर मागा ह्या वेळार जेजूची सकत तांचे ते देवान दी द अनॉयंटिंग ऑफ द होली स्पिरीट द हीलिंग पॉवर विल बी लॉर्ड जीसस कम अपॉन देम लॉर्ड जीसस टच देम हील देम एंड सेट देम फ्री लॉर्ड जीसस हुरे रकर छदर बर कर बर रियका कुटुंबात शांती समाधान माया मोग एककोट लाभोय समय जेजू हुरे रकर चंद्र बर करबल रोकल हुरे mighty God anoint us with your power Lord Jesus बर चंद्र बर करबल रोकल हुरे सगळे पिडे स्थांक तरी आमी मागता जेजू हर एका पिडे स्थांक बरी भलायकी दी मोतीक समाधान दी कोरोना व्हायरस और आयसीयूंत पडलेले सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक फाटी हाड समय जेजू जीवित तांकां दी जेजू जेजू कोरोना व्हायरसाक क्वारंटाईन जाल्ल्या सगळ्या लोकांक अक्षरपण भक्तेल्यांक तुका समर्पण करून दिता थंचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल समय जेजू जायतो लोक बैला गांवांनी आपल्या माय गांवाक येवंक प्रयत्न करते आसात कश्टांत आसात जेजू तांकां सगळ्यांक बैला गांवांत असलेल्यांक तांच्या माय गांवाक येवंचे मोण असल्यांक तांकां फाटी हाड सोम्या जेजू जो कोणाचे कामाक गेल्यांक बैल्या गांवांत तांकां परत एक नवें काम तूं रोसून दी सोम्या जेजू कित्याक तूं जावन आसाय रचणार नातिल्ल्यांतले रोसून दिवंक तूं शकताय सोम्या जेजू असली सक्तीन तांकां भर जेजू तांकां नवीं कामां नवे विजा तांकां पावसावन दी सोम्या जेजू आनी संवसारार सगळ्यांक आशिर्वाद सगळीं कुटुंबां आशिर्वादीत कर म्हणून मागता हालेलुया हालेलुया उदार कर चंद्र बर करबल रोकल बर चंद्र बर करबल रोकल बर
the mighty anointing of the Holy Spirit, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glory, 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 glory. Mighty God. Worship you, Lord Jesus. The mighty anointing of the Holy Spirit. Every sickness will bind and nullify that power right now in the name. Every sickness, every germs in the body will be defeated and disconnected right now in the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 आमेन. तुमच्या पर्सनल किती इंटेन्शन असल्यावर तुम्ही भेटून दिया. वैयक्तिक गरजो सुमेमकारा में भेटून दिया. वैयक्तिक गरजान जेजू खंडीत पार तुम्ही करसिल्लो हे 1.5 घंटो निर्फोल जायना मगच्या भवानी बहिणी. कित्याक ताचो प्रतिफळ देव तुमकां दिन आसतना रावना. जे कोण आमच्या संगतात जॉईन जाल्यान हर एकल्यांक तुमचे मागणे देव आयकता. कित्याक तुमचो तो मोग करता, तुमकां तो वाटयता, तुमकां सुडखत दिता. देखून विशेष तरान तुमच्या गरजां खातीर मागा. तुमच्या वैयक्तीक गरजो सुम्या मुखार दवरया आनी तुमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी सगळीं मागता ह्या घडी. हालेलुया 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 हालेलुया. बरें कर कर शंकर बरें कर रुखल बरें कर शंकर बरें कर. यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम लेकर तुझे यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, लेकर तुझे यीशु बुला रहा. क्या पाएगा तू जीत कर इस दुनिया को, क्या लाभ होगा को कर आत्मा को, क्या पाएगा तू जीत कर इस दुनिया को, क्या लाभ होगा को कर आत्मा को. तू आजा यीशु के पास, तुझे यीशु बुला रहा. तू आजा यीशु के पास, तुझे यीशु बुला रहा. यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम ले लेकर तुझे यीशु बुला रहा. यीशु बुला रहा, यीशु बुला रहा, तेरा नाम लेकर तुझे यीशु बुला रहा. जेजू आमकां आपोवणें दिल्लें आमच्या मतीन दर्या आनी आज तावन एक नवें जिवीत, एक नवी कुरपेण भरलेलें जिवीत आमी जिवंक फुडें सरया. सकट सांगता मेळोन आमच्या इंटरनॅशनल सगळीं जेजूक भेटोवन दिवन जेजून शिकलेले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळून पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवारा. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमतीचे सांगता श्रीमते तूं सदैव आनी सदैव काळजी घेशीत. जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माय, आमकां आपल्या खातीर विनंतीकार आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सदां सदा सुरता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.
परवा शुक्रारा आमचे हे लाईव्ह मागणे आसचे ना, कित्याक परवा शुक्रारा ऑक्टोबराची 2 तारीख आणि नॅशनल इंटरसेशन डे सगळ्या भारत देशांत मागण्याचो दीस म्हणून कॅरिझमॅटिक रिन्यूवल हर एक वर्सा आचरण करचो दीस जावन आसा. देखून परवा शुक्रारा आमी सकाळी 9 ta 1 वर म्हणसर सांत अंतोनीच्या आश्रमांत हे मागणें चलतलें. कोणाक येवंक आसा ते आमी मागीर तुमकां कळयतले, पूण ऑनलायनीर तुमकां डिवायन वर्डार सर जावन हे मागणें लायव्ह आसतलें. देखून सकाळींची 9 ta 1 वर म्हणसर इंटरसेशन मागणें आसतलें. त्या तुमी सगळ्यांनी हातूं जॉयन जायचे आनी सगळ्यांनी ह्या मागण्यांत तुमी एटेंड जायचे. इंटेन्शनां आसतलीं तेजे खातीर मागोवंक प्रेज एंड वर्शीप आसतलें आनी 12 वरार मिसाचें बलिदानी आसतलें. देखून हे सगळे आमी सांत अंतोनीच्या आश्रमांत हांवन फादर अनिल आनी संगता मेळून हे सगळे मागणें चलोवन व्हरतले. देखून कितें तुमकां तुमच्यो गरजो कितें आसात आमकां वॉट्सॅपार धाडून दिवया. तुमची मागणी इंटरेस्टान कितें आसल्यार धाडयेत. देखून परवा शुक्रारा सांजेचें मागणें आसचें ना. देखून कित्याक आमी दनपारम सर्तय मागणें चलोवन व्हरता त्या खातीर मुख्य शुक्राराचें कितें आसा तें आमी तुमकां संदेश दितलो, मॅसेज तुमकां फॉरवर्ड करतले. आनी कंडीस जावन आमचे प्रत्येक जावन भारत देशा खातीर विशेश तरान मागया. मुख्य कितें आसा हांव ब्लुसोमाक सोडून दिता. काय ना ब्रदर, 10th इंटरसेसरी ऑक्टोबर 2 आणि ताचे उपरांत इंटरसेशनाचे दीस आसात न्ही, 21st, 22nd, 23rd. त्या विशयी ती आमी हांव चिंता मुखार तिलसितले. मोस्टली ग्रुपारी आसतले त्या विशयंत आय मीन डेट्स, पूण ह्यो डेट्स सुद्दां चडश्यो एक ऑक्टोबर 2 आनी एक 21st, 22nd, 23rd. हांव चिंता ऑक्टोबर 2 मीस आसा, तशें जाल्यार तातूंत आमी सुरवात करता इंटरसेशनाचे. Thank you, brother. Thank you, Sam. It was yet another beautiful, praise and worship, word of God, and an anointing session of 1.5 hours. So thank you, brother. Thank you very much. तुमकां सोमेश तक जॉइन जाल्यांक देव बरें करूं. Yeah, thank you. Have a nice evening. Have a good night's sleep, and also तुम्ही thank करियता. Thank you.